सुसेगाद दंपार पडूनारांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज मार्चाची 7 तारीख. सुरवातेक खबर. गोंय विधानसभेचें 14 दिसांचें बजेट अधिवेशन मार्चाचे 6 तारखेक सुरू जालें. म्हत्वाची खबर म्हणल्यार इनाफ इज इनाफ ही चळवळ हाणें सगळे 40 आमदार हांकां गोंयची जमीन अदीक करून एग्रीकल्चरल जमीन राखून दवरपाक एक ड्राफ्ट एग्रीकल्चरल लँड प्रोटेक्शन बील सगळ्या पक्षाचे आमदार हांकां दिल्लें आसा आनी मागलां की ह्या बजेट अधिवेशन मुखार दवरचें म्हूण. हें बील आदलो अलाहाबाद हायकोर्ट हाचो जस्टीस फर्दिनो रेबेलो हाणें तयार केला. The object of this bill is to undo all the wrongs that have been done since 2023 and more specifically Section 39A of the Town and Country Planning Act, for which we have asked for an absolute repeal from the date of its introduction in 2024. Similarly, in respect of hill cutting, including slopes, we have asked for recasting Section 17A that hill slopes up to a gradient of 25 as notified by the Surveyor General of India can only be cut or permission granted for development if there is a public interest and for no other reasons, and the chief town planner has to record reasons as to what is the public interest. We do not want our hill slopes and our hills to be cut unless there is a real objective, which is for the benefit of the people at large. Then we have asked for a new section in the Land Revenue Code, Section 22A. By this section, we want to see, and we have provided that, agricultural lands in Goa cannot be converted for a non-agricultural purpose. Now, when you say agricultural lands, these are lands as defined under the Tenancy Act. Secondly, they cannot be sold to a non-agriculturalist, and the agriculturalist who seeks to purchase the land according to law can only purchase it if he is a resident of Goa for at least 30 years. The idea being that only person generally interested in Goa, whether they be Goans or long residents who have become a part of our society, only they can purchase lands, but this will only be for agricultural purposes. Then there was another law brought in 2023 permitting change of zoning of paddy fields, which includes tenanted paddy fields. Now this was doing a great mischief, whereas under the tenancy law they could not be amended, under the protection law of 91 they could not be converted. By bringing them under Section 39A and by changing the zone, they sought to permit conversion of even paddy fields. Now, strictly speaking, they could not do this under the 91 Act, but as a measure of abundant caution and to prevent mischief in play, we have asked for a repeal of Section 3(2) of that Act and made a provision that agricultural lands cannot be put for a non-agricultural purpose and cannot be converted. So the entire object of the bill is that agricultural lands, whether they come from the Komindad or otherwise, must maintain the object and the purpose for which they were given. A lot of damage has already been done, but we do not want further damage to be done. And more importantly, we do not want a demographic change in our villages. What will happen is a matter for debate in the House. Most opposition parties have tabled this House. It is going to be tabled in the House on 13th of March in terms of what I have been informed by Mr. Vijay Sardesai, who has also tabled this bill, and hopefully will come up for discussion. Whether the government will support it we do not know. But we are waiting to see, because the enough movement is very, very clear. Our objective is
that the offensive sections must go. If this assembly does not do it, there are elections coming in next year, early next year, and we will have to work to bring in then, if this assembly does not do it, MLAs who will officially bring in this act as a ruling party. That is going to be objective, and we are very, very specific about that. दुसरी खबर, अरब देशांत झूज पेटला हाचे बाबतीन खबर. दुबय, कटार, कुवेट, ओमान, बारेन आनी वेगवेगळी अरब देशांत, इराण देशांत झूज मांडला ताचेर ह्या देशांत रावतल्या गोंयकारांचेर सद्याक तरी असर पडला. गेल्ल्या 6 दिसांनी शांतिकाय आसा, पूण परिस्थिती गंभीर आसा अशी आमकां खबर मेवल्या. कुवेट देशांत रावपी कार्मो सांटोस आमकां सांगता. हांव कार्मो सांतोस कुवेटाकसान वयता. सद्याक म्हजें अवसान आसा आनी आमचे गाल्फाचे वॉर सुरू जाला ताका आयज 5 दीस लागता. कॅज्युअलिटी जायत आसा. हांगासर आयज एक ल्हानशें 11 वर्सांचें भुरगें मेळ्ळें डेब्रीज पडून ताचेर. आनी आमचे कुवेटाची आर्मी सगळी आसा ती सगळी ड्रोन्स इंटरसेप्ट करता आनी आमी मातशे सेफ उरल्यात. तुमी सगळ्यांनी आमकां तुमचे मागण्यांनी रोजारान सांबाळचें आनी हांगासर लोकांक गोंयकार लोक आसात तेमी पॅनीक जावचे न्हय. सगळ्यो वस्तू जेवणाच्यो, उदकाच्यो सगळ्यो तयारी हांगासर आसात. सरप्लस जेवण हांगासर आसा, उदक सगळें आसा. लूट करचें न्हू आनी एक्स्ट्रा जाय तितलें हाडून घरान भरचें न्हय. लिमिटेड जाय तितलें हाडात आनी दवरात. आनी कसली कॅज्युअलिटी तुमकां जाली जाल्यार कितेंय गरज जाला जाल्यार म्हाका उलोव मातसो. हांव 24/7 हांगासर आसा आनी पयलेय घरान आशिल्लो आनी आतांय घरान आसा. आनीक हो म्हजो नंबर तुमकां जाय जाल्यार तुमी रिकॉर्ड करचो, तुमकां मेवतलो. सो एनी टायम म्हाका कॉल करात. कसली इमर्जन्सी जाली जाल्यार म्हाका सांगात, हांव तुमकां पावतलो. लास्ट पासून तुमकां आसतलो. दुसरें म्हणल्यार आयज एक केरीत भाशेन आमची गोंयची बायल साश्टीची आसोलनाची तिची मातशे रनअवे जाली, तिका दुयेंत जाली आनी तिका हांवें आतां सरेंडर केली इंडियन एम्बसीन आनी ते इंडियन एम्बसी शेल्टरान आहा, दुयेंत आहा. तिका एम्बसी आनी आमी सांगातान मेळून गांवांत पावयतले. तेची फॅमिलीकूय खात्री दवरात, रोजारान दवरात. आमी पावतात आनीक भिवपाची कांयच गरज ना. इतल्यान तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं तुका बाब कार्मो सांतोस, तुवें आमकां ही म्हायती दिली म्हूण. मागता आमी हे अरब देशांत शांतिकाय बेगीनूच आयल्यार पुरो म्हूण आनी हिंगा रावतल्यांक सुरक्षीत आसात म्हूण. आनीक म्हत्वाची खबर म्हणल्यार गोवा टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एक्ट सेक्शन 39A हाचे बाबतीन गोंयांत चळवळ चालू आसा ती खरी. गेल्ल्या सुमारांत आमी पळयले कशे तरेन रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षाचो सांत आंद्रे मतदारसंघाचो आमदार विरेश बोरकर आनी ताचो सांगाती फास्ट अँड टू डेथ हाचेर बसलेले ते. आनी 6 दिसां उपरांत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें श्रीराम पाले येवचे आसले ते प्रोजेक्ट रद्द करता म्हूण आश्वासन दिल्या उपरांत आपलो फास्ट अँड टू डेथ काबार केलो. एक म्हत्वाचो विशय म्हणटा तो आमचे तरणाटे ह्या चळवळ हातूंत कित्याक फाटी. सद्याक 2 गोंयकार तरणाटे USA आपले शिकप करता तो ताहीर नोरोना. I need to keep your attention on Goa on 39A because this is how the government is operating. The most recent 39A case that was final was 19th February 2026, around 15,800 square meters in Chopde, Mandrai constituency. Chopde एक ल्हान नाजूक गाव across the bridge from Shioli. फकत 200 घरां आसात थंय, 800 villagers, mostly ST community and involved in Mithagar work. Salt panners are one of the most marginalized communities in Goa. Time and time again, whether it is something like Birch nightclub, salt pan community gets attacked. आनी वार्का गांवचो सोहेल फ्रांसीस फुटाडो आपलो प्रयत्न करता गोंयकारांक अदीक करून तरणाट्यांक जागृत करपाक. आनी तो आमच्या लागीं उलयलो. Yes, so since the start, I've always been saying that it's the duty of the youngsters to come out and to speak up against all this destruction that is happening in Goa, environmental, cultural, everything. And the crux of all this is the 39A issue. And
when I started my channel itself, my whole idea was to get the information to the youngsters, because I saw that a lot of the youth did not know what is happening properly. They knew the destruction that is happening, they weren't happy with what they saw, but they didn't know how to channelize it and everything. So my idea was to get that information to them so that the youth would know what is happening, because till today, unfortunately and fortunately, it is our parents' generation that is fighting the good fight, and it's about time that we take over and we move forward into protecting Goa, because it's tomorrow we who are going to inherit this broken Goa if we remain quiet. So I request all the youth to please come out, please speak up against this destruction, speak up against this destruction that is caused by the 39A, and come forward. उत्तर गोंयकारांनो आनी आमगे गोंयचे तरणाटे मातशे मुखार सराय, because what is happening in Goa is not good. आणि आता वयचे पयलीं त्रियात्रमाचे वयली खबर. गेल्ले कांय वर्सां जालीं आमी पळयतात कशे तरेन आमचे गोंयकार पुर्तुगेज पासपोर्ट हाचो फायदो घेवन गोंय सोडून लंडन आपले फॅमिली सांगाताक रावपाक लागले ते. हाचे विशीं मेर्से गांवचो आमचो भाव अविटो फर्नांडीस हाणें हो एक विचित्र भाशेचो त्रियात्र बरयला आनी डिरेक्ट केला. ताचें नांव जावन आसा वेलकम टू लंडन. बाब अविटो आमचे लागीं उलयलो. ह्या तियात्रा वरवीं हांव दाखोवंक सोदतां की जायतो गोंयकार गोंया सोडून युकेक गेलो, आपलो आनी आपल्या भुरग्यांचो फुडार घेवन उबावना. थंयसर पावून तांचो फुडार बरो जालो. गोंयान पासून तांची ल्हान ल्हान घरां आसलीं ती मोडून तांणी त्या जाग्यांचेर आतां व्हडले बंगले बांदल्या. इतलेंच न्हय, थोड्या घरांनी मोटरसायकल पासून दिसनासल्यो, तेंकडेन आयज व्हडलीं मोटरां दिश्टी पडटा. एकदम बरी खबर. पूण सगळें जोगजोगता तितलें भांगार न्हय. जायते भुरगे हिंगासर गोंया वायट रस्त्यांचेर आसले, थिंगा वचून सुदरले. पूण थंयसर जायते भुरगे वायट रस्त्यांचेर पावंक पावले. हें हांवें म्हाज्या तियात्रान दाखयलां. सगळ्यांक बरी खबर आसतली, युकेक ल्हान भुरग्यांक पासून कांयच लिवपाक जायना. आनी जरी तर कितेंय म्हटलें जाल्यार आनी ताणें पुलीस कंप्लेन केलो जाल्यार आवय बापूय भितर पडटा. ल्हान आसलेल्या भुरग्यांक गिन्यान आसना आपूण कितें करता तें. आमच्या लोकांक जो भायर गेलो, युकेक गेलो, तांकां त्या गांवचो मोग न्हय, तांकां गोंयचो भरपूर मोग, पूण पोटाक लागून ती गेली. पूण म्हाका दिसता म्हज्या चिंतना प्रमाणे आदी लोक आफ्रिकाक गेलो, गल्फाक गेलो, आनी ते बापूय तिगासो जोडून आपल्या फॅमिलीन पोसताले. तांणी तशेंच करूंक जातालें. थंयसर वचून आपल्या भुरग्यांक गोंयांत धरून तांणी जोड करून गोंयांत धाडून हांगा दोंदोस्ताक करून रावपाचो. तांकांय भुरगीं गोंया मेवपाची आपल्या कल्चरा प्रमाणे चलता ते भाशेन, आनी दुसऱ्या सद्याक तांकांय ह्या गांवचो ह्या गोंयचो तांकां इतलो मोग आसा, तांकांय परतून येवंक मेवपाची. देव बरें करूं तुका बाब अविटो फर्नांडीस, तुवें आमकां तुजो वेळ दिलो म्हूण. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळया दुसऱ्या सुमारांत, ते मेरेन मोग आसूं दी.